फाटल्या विधानसभा वेंचणुकेत बरी मतां काडून सायलंट किलर थारिल्ल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक लोकसभा वेंचणुकेत आपली जादू कायम दवरपाक अपयश आयलां. विधानसभा वेंचणुकेच्या तुळेत आरजीक लोकसभेत 10% मतांचो आंकडो हुपूंक जमलो ना. 2022च्या विधानसभा वेंचणुकीत आरजीन 93 हजारा परस चड मतां मेळोवन एका मतदारसंघात आमदार वेंचून हाडीत सगळ्यांकूच अजापाचो धपको दिल्लो. पूण लोकसभा वेंचणुकीत आरजी कमी पडिल्ल्याचें दिसून येता. लोकसभा वेंचणुकीत आरजीक 64,578 मतां काडपाक यश मेळ्ळें. आरजीचो मुखेली मनोज परबान उत्तर गोंयांत 45,693 मतां काडली, जाल्यार दक्षिण गोंयचो उमेदवार रुबर्ट परेराक अल्पसंख्याक वाठारांत कमी मतां पडिल्ल्याचें दिसून येता. रुबर्टाक 18,885 मतां पडली. आरजीक लोकसभा वेंचणुकीत 7% मतदान मेळोवपाक यश आयलें, पूण विधानसभेच्या तुळेत ती उणीच आसात. आरजीपीचो आमदार आशिल्ल्या सांत आंद्रे मतदारसंघात लेगीत आरजीपीक सुमार 3433 मतां मेळ्ळीं, जाल्यार काँग्रेसीक 5675 मतां मेळ्ळीं. Bureau report, Gomantak TV.